मडगांव शिगमोत्सव 2025 मोठ्या दबाज्यान करपाचो असो निश्चय आमचो सगळ्यांचो आसा आणि ताजे खातीर आज उकळापेटार दामबाबाच्या चरणा कडेन नमन करून तांकां फेटो अर्पण करून आज आमी शिगम्याची सुरवात हांगाच्यान करतात। हांगाच्यान नाल्ल घेवन ऑफिसांत वतले, ऑफिसांत नाल्ल दवरतले। आज सांजे ऑफिसांत सत्यनारायणाची पुजा आसा, तो बाब आमचो कावन्सिलर वारक करतलो। हांव सगळ्या कडेन मागता तुम्ही सगळ्यांनी न चुकता पुजे खातीर येवचें, कारण अल्टिमेटली हो शिगमो हो सगळ्या मडगांवकाराचो आणि सगळ्यांनी मोठ्या संख्येने पार्टिसिपेट जावचें। म्हाका आनंद जाता की मोठ्या संख्येन हांगा शॉर्ट टायमा भितर तुका सांगून मोठ्या संख्येन तुम्ही सगळे हांगा जमले। हांव सगळे आमचे नगराध्यक्ष बाबू शिरोडकर आणि आमचे सगळे कावन्सिलर्स जे हांगा आयले म्हणटा तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आमचो अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो आणि फांतोडेचो पयलींचो आमदार बाब दामोदर नायक आणि उल्हास पयलींचो आमदार हेही तशेंच हांगा आयले आणि सगळ्यांनी आज दामबाबा कडेन चरणा कडेन विनंती केली की शिगमोत्सव अत्यंत वर्सां भशेन बरो जावचो। हो 38वो शिगमोत्सव, तो 38वो शिगमोत्सव कांयच कसली हे नासतना बरें यशस्वीपणे जावचो अशी दामबाबा कडेन प्रार्थना केल्या। हांव मिडियाकी सांगता तुम्ही मातशें बरी पब्लिसिटी दिया, तातूंतल्यान सगळ्या लोकांचे सहभाग आणि पार्टिसिपेशन ह्या शिगमोत्सवात जातलें। देव बरें। मडगांवच्या प्रसिद्ध अशा शिगमोत्सवाक आज सुरवात जाल्ली आसा। मडगांवचो शिगमोत्सव सगळ्यांक खबर आसा, अनेक वर्सां जाली। हो शिगमो पारंपारीक पद्दतीन आमी साजरो करता। ज्या दिसा शिगमो आसता त्या दिसा सुवारी वादन जाता, त्याच बरोबर जत म्हटली गेली वता आणि त्या कार्यालयान त्या दिसा सत्यनारायणाची पुजेच्या निमत आयच्यान सुरू जाल्ल्या पासून तो शिगमो फ्लोट जो परेड आसा त्या दिसा सोंपता। आयज ह्या पवित्र अशा दिसा सोमारा श्री दामबाबाचे चरणी तांचो आशीर्वाद घेवपा लागून आनी त्याच बरोबर श्री दामबाबाक आमी फेटो अर्पण करून फेटो बांदून आयच्या शिगम्याची सुरवात केल्ली आसा आणि त्या शिगम्याच्या निमतान सगळ्या मडगांवकारांनी मागता की ह्या शिगम्याक तुमी बीन सहभागी जावचे आणि हो शिगमो मोठ्या यशस्वीपणान जो ताची नामना आसा ती तशीच मुखार व्हरपाक तुमी सहकार्य करचे। शिगमोत्सव समिती ह्या वतीन आज आमच्या दामबाबाक असं नाव दवरून आज आम्ही सुरवात केल्ली कडेन आहा आणि हो शिगमो येता त्या आयतारा सुरू जातलो आमचो। सगळ्यांनी मडगांवकारांनी इथून भाग घेवचो अशें मागता आणि आयच्या दिसा सत्यनारायणाचे पुजेचे तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिता।